बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमगच्या इष्टानो, तुमका सुमेस्ता आम्ही कार्मेलीत याजक या दिसाचे प्रणाम पाठवून कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणता. आज जानेराची 25 तारीख आणि आज बागेवून सा पाऊलुची परतवणी, इंग्लिशांत कन्वर्शन ऑफ सेंट पॉल, ही परब आम्ही समरमता फेस्त. तशेंच फाटल्या 8 दिसांतावन आम्ही ख्रिस्ती एकवटा खातीर मागोन आसल्या. उडास आसामो जानेराच्या 18 तारखेतावन 25 तारखे म्हणसर, म्हणजे आज म्हणसर पवित्र सभेच्या एकवटाचो अष्टो म्हळ्यार 8 दीस आम्ही समरमतेल्या, आम्ही मागोन आसल्या. आज निमाणो दीस. तशेंच भारतांत मतदारांचो दिवस, नॅशनल वोटर्स डे. आता आयचे वाचप प्रत्येक जावन पयले वाचप आम्ही आयकून नियाळ करया. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 20 आणि 2, वळी 3 तावन 16 पर्यंत. पाऊलून जेरुसलेमाच्या जुदेवांक म्हणे, हांव एक जुदेव, सिलिसियाच्या तार्स शारांत हांव जल्मल्लो, पूण ह्या शारांत हांव ल्हान व्हड जाल्लो. आमच्या पुर्वजांचे नियमशास्त्र बारीकसाणेन पाळूंक गमालियेलाच्या पांया लागीं हांव शिक्षीत जाल्लो. जशे तुम्ही आज देवाचे सेवेंत उर्बेस्त, तशे हांवूय उर्बेस्त जाल्लो. आनी ही नवी वाट धरलेल्यान मरणा पर्यंत हांवें दग दिल्यात. नवी वाट म्हळ्यार तवळ क्रिस्तांव म्हूण नांव नातल्लें, बगार जे कोण क्रिस्ताक पातयेवन ताचो पाटलाव करतले तांकां नव्या वाटेचे पाटलावदारी म्हूण नांव आसलें. द फॉलोवर्स ऑफ द न्यू वे. त्या देखून तो म्हणटा, ही नवी वाट धरलेल्यांक मरणा पर्यंत हांवें दग दिल्यात. दादले आनी स्त्रियो हो भेद नासता तांकां कैदी करून हांवें बंदेसाळेंत घाल्यात. आमचो श्रेष्ठ याजक आनी मालगड्यांची सगळी साबात्स हाका साक्ष. कित्याक दामास्कांतल्या जुदेव भावांक तांचे लागची पत्रां हांवें घेतिल्लीं. थंय आसलेल्या क्रिस्तावांकी शिक्षा लावचे खातीर तांकां कैदी करून जेरुसलेमाक हाडूंक म्हूण हांव भायर सरन गेल्लो. पूण हांव पयण करून दामास्काक लागीं पावतना सुमार 2 पारांच्या वेळार एकाचसाणे मळबार तावन वडेक प्रकाश म्हजे भोंवती फांकलो. हांव धरणीक आपटलो. तो वळो, सावला सावला, कित्याक म्हाका तूं दग दिताय? अशें म्हणटलो एक ताळो हांवें आयकलो. सायबा, तूं कोण? विचारलें हांवें. तो म्हाका सांगूंक लागलो, हांव नजरेचो जेजू, जाका तूं दग दिताय. म्हज्या सांगात्यांनी तो प्रकाश पळयलो वय, पूण म्हजे लागीं उलयतलो तो ताळो तांकां आयकलो ना. तेद्वा हांवें विचारलें, सोम्या, हांवें कितें करी जय? सोम्यान म्हाका सांगलें, उठ
आनी दामास्कान भितरसर तुवें करी जंय तें सगळें थंय तुका सांगतलें. त्या जळजळीत उसवाडा वरवीं म्हजे दोळे बंद जाल्ले देखून म्हज्या सांगात्यांनी म्हाका हाताक धरून व्हेलो. अशें हांव दामास्काक पावलो. थंय अनानिया नांवाचो एक मनीस आसलो. नियमशास्त्र पाळन तो भक्तीपणी जियेतालो आनी दामास्कांतले सर्व सुदेव ताका मनान लेखताले. तो म्हजे लागीं आयलो आनी सरशीन उबे रावन ताणें म्हळें, भावा सावला, तुजी दिश्ट तुका फाटीं मेळ्ळो. तेच घडये म्हजी दिश्ट म्हाका फाटीं मेळ्ळी आनी हांव ताकाच पळोवंक पडलो. उपरांत ताणें म्हळें, आमच्या पुर्वजांच्या देवान आपली कुशी तुवें जाणा जावंक आनी आपल्या नितीवंतांचेर तुवें दिश्ट घालूंक आनी ताचो स्वंत ताळो तुवें आयकोंक म्हणून तुका विंचून काडला. कित्याक तुवें कितें पळयलां आनी आयकलां तें समेस्त मनशांक कळीत करन तांचे मुखार तूं ताका एक साक्ष जातलोय. तर आतां तूं कित्याक गळाय करताय? उठ आनी पवित्र स्नान घे आनी ताच्या नांवाचे उसारणे मरिफात तुजी पातकां धुवन काड. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. भोवन आनी भयणीनो, एक घडी मौन रावन जे कितें सा पावलून आपणाच्या जिणये परिवर्तनाचे घडीत विवर्सिलें तें आमच्या मोतीक हाडया. कशें आपूण क्रिस्तांवांक दग दितालो आनी कशें तांकां जिवेची मारूंक वेता आसतना क्रिस्ताक भेटलो आनी कशें दग दितल्यांक वा कोणाक जिवेशी मारूंक भायर सरलो तांकांच आतां वेंगूंक तयार जालो हें घडीत. जस्ट मोतीक हाडा तें पिंतूर सगळें घडीत. भोवन आनी भयणीनो, तुमी हे एक्सरसाइज केलें म्हूण दिसता म्हाका. जें कितें आमी वाचलें तें तुमच्या मोतीन तुमी पिंतरायलें. पिक्चरायझेशन म्हणटात ताका, पिंतरावचें. आतां आनी एक विशय तुमकां सांगता. चिंतया, तुमी सक्कड आयताराच्या मिसाक जमल्यात. मीस जाते आसा आनी तेन्ना एकाच सणे इगर्जेचे लायट्स ऑफ जातात आनी दारां, इगर्जेची दारां एकच पोटी बंद जातात आनी इगर्जे भितर थोडे मनीस रिगोन तुमकां एरेस्ट करतात. जस्ट इमॅजिन करा, हे एक पिंतूर मोतीक हाडा. इगर्जेंत मीस भेटोवन आसतना लायट्स ऑफ जातात, दारां बंद जातात आनी थोडे मनीस भितर रिगोन थोड्यांक धरतात, धांवोंक प्रयत्न केल्ल्यांक मारतात आनी अशें विधवावळी जाता. भोवन आनी भयणीनो, अशेंच घडतालें सा पावलूच्या काळार. ते दाळा इगोर्जो नातल्यो. बगार लोक
आपापल्या घरा सांगाता मेळटालो. पण ह्या दिसांनी आम्ही ल्हान क्रिस्तांव समुदाय आसा, वाड्या जमत म्हणटा आम्ही कितें करता, म्हयन्याच्या एक आयतारा त्या वाड्याची एका घरा सांगाता मेळटा. थंयसर मागणे, देवाचें उतर, ताचे वयर ध्यान, मागीर एकामेका अनुभव वांटून घेवचो, अशें सकट चलता. तशेंच त्या काळार इगोर्जो नातुल्ल्यो, त्या बदलाक ते घरांनी जमताले. आनी अशें घरांनी जमल्ल्या वेळार हो पावलू आनी ताचे सांगाती येवन अशें सांगाता जमून मागणे करतेल्या क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक धग दिताले, मारताले, जीव काडताले मात्र न्ही, तांकां बंदेन घालताले. आनी आमी समजून घेतले हे वाटेचे पाटलावदारी. आनी हांवें म्हळें तांकां ते दोळा क्रिस्तांव म्हूण नांव नातलें. क्रिस्तांव म्हूण नांव आयलें खंय? अंत्योकान. त्या पयलें तांकां वाटेचे पाटलावदारी, द फॉलोवर्स ऑफ द वे म्हूण आपयताले. आनी होच मनीस जे कोणाक जिवेशी मारतालो, जे कोणाक बंदेन घालतालो, ताचे परतवणी जाली. आयच्या वाचपान आमी आयकल्ले प्रमाणे क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक जिवेशी मारूंक म्हणून वाटेर वेता आसतना जेजूचो अनुभव ताका जालो. ताच्या दोळ्यांक दांपण पडली आनी अनानियस ताका भेटलो आनी कशें ताचे तावन ताणें दिश्ट पाटीन जोडली आनी तो म्हणालो, गळाय कित्याक, वेग्गी उठ आनी जेजूच्या नांवान पवित्र स्नान घे आनी तुजें पातक धुवन काड. आनी आतां हो मनीस जे कोणाक दग दितालो, जे कोणाक बांदून कैदी करतालो, तांकां तो वेंगता. आपणाचे भाव, आपणाचे भयणी म्हूण तांकां लेखता मात्र न्ही, जेजूचो सोडवणदार म्हूण सगळ्या संवसाराक परगडता. आनी हो इतलो नावार्दीक जालो की धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांत 57 वांटो हाचे विशयींच बरोवन घाला. पण धर्मदूतांची कृत्यां त्या बुकाचें नांव सांगचे प्रमाणे सक्कड धर्मदूतांची कृत्यां जायचे. कोण पुरा खंय गेले, कितल्या जाणांक तांणी कन्वर्टर केलें, कसली शिकोवण दिली, हें सक्कड त्या बुकार येजे एक्चुअली. त्या देखून धर्मदूतांची कृत्यां. पूण त्या धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांत कोणा विशयीं आयकूंक मेळटा? सुरविल्ल्या पानांनी पेद्रू विशयीं, पूण उपरांत मेजॉरिटी सांत पावलो विशयीं. म्हणटना सांत पावलून कितलो मिशनरी वावर केला पळया. हे दोन म्हणसर क्रिस्तांवांक दोगदून आसलो, क्रिस्ताक नेगारून नासलो, आतां क्रिस्ताचो व्हड जैत आपोस्तोल तो जाता. आनी तें फेस्त आज आमी समरमता. कशें ताची बदलावण जाली. कन्वर्शन ऑफ सेंट पॉल दी अपोस्टल. भावनो नी भयणीनो, हांवें तुमकां सांगलें आज आमी क्रिस्ती एकवटा खातीर मागच्या हप्त्याचो निमाणो दीस संभ्रमता. हर एका वर्सा जानेराच्या 18 तारखेतावन 25 तारखे म्हणसर क्रिस्ती एकवटाचो अष्टक म्हळ्यार ऑक्टेव म्हणजे 8 दीस आमी संभ्रमता. आनी ह्या 8 दिसांनी प्रत्येक जावन क्रिस्तांवाच्या एकवटा खातीर मागोवंक आमकां आपोवणें दिलां. जुवांवच्या वांजेलांत जेजून एक मागणें केल्लें आसा, बापा ते सुमेस्त एक जावं म्हणून. बापा ते सुमेस्त एक जावं. पूण आमच्या प्रस्तुत परिस्थितींत आमी पळयत आसतना आमचे मदें इतले वांटे फांटे आसात की तें सांगूंक कश्ट. त्या देखून हर एका वर्सा ह्या जानेराच्या म्हयन्यांत आमचे मदें आसचो भेदभाव आमी विसरून सांगाता येजे म्हणून मागोवंक आपयला. वय मुखार भावनो आनी भयणीनो, हांवें म्हळें आमच्या संवसारांत प्रत्येक जावन क्रिस्ती संवसारांत
जायते वांटे फांटे आसात. आनी कारणां कसली? थोडे शिकवणेक लागून, डॉक्ट्रायनल डिस्प्यूट म्हणटात. आमी कातोलीक पाप साहेबाची शिकवण मानता, पूण प्रोटेस्टंट पाप साहेबाक मान दिनात. आमी मोरयेक मान करता, पूण ते करिनात. अशें शिकवणेक लागून, तत्वांक लागून आमचे मदें वांटे फांटे आसात. पर्सनॅलिटी कॉन्फ्लिक्ट्स, व्यक्तीक लागून आमचे मदें वांटे फांटे आसात. आमी सांतांक मान करता जाल्यार उरिल्ले क्रिस्तांव सांतांक मान दिनात. पळया, लिटर्जिकल म्हणजे देव आमच्या मागण्याक जावं दी, साक्रामेंताक लागून जावं दी, वा मिसाक लागून जावं दी, वांटे फांटे आसात. थोडे येवकरिस्तांत जेजूचे हाजीरपण मानून घेतात जाल्यार आनी थोडे मानून घेनात. जायते वांटे फांटे आसात. मात्र न्ही, आमी करच्या सेवेंतय वांटे फांटे जाल्यात. आमी करच्या सेवेक लागून. हांवें सांगूनच वशीत मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, तुमकां कळीत आसा आमी कशे वांटे फांटे जाल्या. ते सुमेस्त एक जावं म्हणून जेजून मागल्लें, पूण आमी इतले वांटे फांटे जाल्या की आमी सांगात येवची गरज आसा. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, आज सा पावलोची जिणी परिवर्तन हे फेस्त आचरण करतना सा पावलो आमकां एक आदर्श, कितें आदर्श? आमचे ते आसचे वांटे फांटे काडून उडोवन एकवटा खातीर वावुरचे ते आमचे मन परिवर्तन जायचे. आमचे ते आसचे वांटे फांटे काडून उडोवन एकवटा खातीर वावुरचे ते आमचे परिवर्तन जायचे. भावन आनी भयणीनो, आज क्रिस्तांव मोदें वांटे फांटे वय, कातोलीक, प्रोटेस्टंट, तो पंगड हो पंगड म्हणून तें सोडया. कातोलिका मदेंच खाण गेलें जाल्यार कितले वांटे फांटे आसात पळया. होय की न्ही? कातोलिका मदेंच कितले वांटे फांटे आसात पळया. फाटल्या दिसांनी एक व्हॉट्सअपार मेसेज पाशार जाते आसा, आनी त्या मेसेजीन सांगलां की कातोलिका मदेंच वांटे फांटे, एका इगर्जेंतच वांटे फांटे, याजका विरोध लोक, लोका विरोध याजक, आनी लोकां मदें पंगड. पळया कशें आमचे मदें एक विकाळ वारें वाळोन आसा म्हणून. ही वास्तविकता, ही वास्तविकता. आनी त्या देखून सकड क्रिस्तांवाच्या एकवटा खातीर वावुरचे सांगाता आमचे मदेंच एकवट हाडचे खातीर आमी वावरूंक आसा. पयल्यान पयलें आमच्या वाड्यांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या फिरगजेंत, आमच्या कातोलिका मदें कितल्यो केजी, कितली पोलीस कंप्लेंटां. आनी अशें वावुरचे थंय मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, सा पावलोची जिणी आमकां एक आदर्श. पळया कशें सा पावलोच्या जिवितांत जेजू भितर गोलो म्हणून. सा पावलो थंय कितें आसलें? क्रिस्ताचो पाटलाव करच्या विरोध राग आसलो, मोसोर आसलो, द्वेश आसलो. तांकां जिवेशी मारिचेच म्हूण ताणें चिंतलें. हांकां ह्या संवसारांत आवूनच वायप आवट करचें, हांची संतत नाश करचें म्हूण तो चिंतालो. पण एका रितीन ताच्या समजणे प्रमाणे तो सारकोच चिंतालो. कितें म्हळ्यार तो चिंतालो जुदेव धर्म मात्र श्रेष्ठ, जुदेव धर्म मात्र श्रेष्ठ. तो कांय अशिकपी मनीस न्ही, तो शिकपी मुगाळ भोवन आनी भयणीनो. गमालियेलाच्या हाताखाल तो शिकलो, आनी गमालियल त्या दाळा एक नावाडदीक शिकोवणदार आनी ताच्या हाताखाल ताणें डिग्री घेतली. म्हणजे जे कितें तो चिंतालो तें सारकें आसलें. म्हणजे आपणाचो धर्म राखून व्हरचे, आपणाचो धर्म सांबाळीचे,
आपणाच्या धर्माक विरोध वेतेल्यांक जिवेशी मार्गे अशें तो चिंतलो, एका रितीन तो सारको. म्हणटना आपणाचो धर्म पाळचे थंय ताका काळजी आसली, ताका प्रामाणीकपण आसलें, ताका डेडिकेशन आसलें, तसलें झील आसली, उर्बा आसली. आनी आतां जेजू कितें करता, ताचे थंय आसले हे बरे शेगूण पळोवन तो आपणाचे हातेर जावन ताका विंचता. ताचे थंय बरेपण आसलें, तशेंच ताचे थंय अवगुणी आसले. पूण जेजू ताच्या अवगुणा खातीर ताका केंडी नासतना, बेंडी नासतना, ताचो तिरस्कार करिनासतना ताचे थंय आसलें बरेंपण पळोवन, ताचे थंय आसचे शेगूण पळोवन ताका आपणाचो शीत जावन वेंचता. ताचे थंय कसले शेगूण आसले? उर्बा, मिसावा खातीर उर्बा. आनी ती जेजू वापरता. वय मुखार भोवन आनी भणीनो, आज आमी एकवटा विशयी चिंतून आसा, वय की न्ही? क्रिस्ती एकवटा खातीर मागचो निमाणो दीस म्हणजे फाल्यांतून मागचे म्हणणे आमी सदांय मागचे. पूण हो एक हप्तो विशेष रितीन मागोंक दवरलेलो. अशें म्हणटना आमी सांपावलो बरी थंय हांगा वचून लोकांक एरेस्ट करता म्हूण अर्थ न्ही, आमी तशें करिना. वा आमी कोणाचोय जीव काडिना, क्रिस्ताक विरोध उलयतल्यांचो जीव काडिना, तांकां एरेस्ट करिना. पूण मुखार भोवन आनी भणीनो, आमचे थंय ल्हानशा मापार एकवटाक विरोध वेच्यो संगती आसात. हांवें थोड्यो सांगले येदोळ्योचो. आमचे मदेंच पोलीस कंप्लेंटां, आमचे मदेंच कोर्टीन केजी, आमच्या मनशां विशयीच आमी फटकिऱ्यो खबरो पाशार करच्यो, जावं फेसबुकार जावं वॉट्सॅपार. आमच्या मनशा विरोधूच आमी खबरो करच्यो, तो तसो खंय, हें अशें खंय, तशें खंय, अशें खंय म्हूण. पळया, हे ल्हान ल्हान संगती मुखार भोवन आनी भणीनो, आमच्याच फिरगजगारा विशयींत नाका जाल्लें उलोवचें, हेरां विशयींत नेगेटिव्ह कमेंट्स करूंक आमी मुखार. भोवन आनी भणीनो, हे ल्हान ल्हान संगती जावंक पुरो, पूण रानाक कसो उजो पेटता गोता तुमकां? एकच पोटी उजो वयर तावन पडटा गे, ल्हानशें एक किटाळ. अशें जाता खंय थोडे पोटी मन जाती पळया, मन जाती धांवतना फातराक फातोर लागून एक कीट उब जाता. ए स्पार्क म्हणटात आमी, स्पार्क. उपरांत कितें जाता? तें कोलयेक लागता वा सुक्या करडाक लागता आनी मागीर उजो वाडटा. पळया, गॅस पेटयत आसतना गॅस कसो पेटयता आमी? लायटरांत एक कीट येवचें, स्पार्क. उपरांत कितें जाता पळया? पयलीं आमी रान्नीक उजो घालताले हांव, ताका काडये पेट आसली, काडये पेट एक काडी, ती एक पेटतना इल्लो उजो. पूण उपरांत पळया, तशेंच आमी एक कमेंट करचें जावंक पुरो, एक मेसेज फॉरवर्ड करची जावंक पुरो, एक उतर उलोवचें जावंक पुरो. पूण उपरांत ताचो परिणाम बारीच विकाळ मुखार भोवन आनी भणीनो. त्या देखून ह्यो ल्हान ल्हान संगतीच आमी मोडूंक जाय, ल्हान ल्हान संगतीच आमी मोडूंक जाय. आनी तेन्ना व्हड अनाहूत आमी सुकोवयेत. त्या देखून सांपावलोचें परिवर्तन आमकां ह्या दिशेन आमचें मन परिवर्तन जावंक प्रेरण जावं. किर्तनकार अपुर्बायेन सांगता पळया, साम नंबर 133, भाव जर एकामेका एकवटान जियेतात पळया तें कितलें बरें, कितलें सोबीत. भाव म्हणटाना भयणी आयले. हाव लवली अँड प्लेझंट इट इज वेन ब्रदर्स अँड सिस्टर्स लिव्ह टुगेदर. भाव भयण जर एकामेका एकवटान जियेतात पळया तें कितलें बरें, कितलें सोबीत. आनी त्या किर्तनाच्या आखरेक तो म्हणटा, थंयसर सर्वेस्पोर आशिर्वाद घालता आनी सासनीक जिवीत दिता. तर मुखार भोवन आनी भणीनो, आज सांपावलो आमकां एक आदर्श, आमचे मदें वांटे फांटे जावच्याक आमी वावुरिनासतना एकवटा खातीर, भाऊ बांदवपणा खातीर वावरूंक.
आणि भाऊ बंधवपणाक विरोध वेच्या सर्व संगतीतावन आमचे मन परिवर्तन जावंक आणि एकवटा खातीर वावरूंक. परत्यान सांगता, जर भाऊ आणि भयणी एकामेका एकवटान जियेतात, जर एका वाड्याची, एका कुटुंबाची, एका फिरगजेची, एका समुदायाची सांगाता जियेतात, पळया तें कितलें बरें, कितलें सोबीत. कित्याक थंयसर सर्वेस्पर आशिर्वाद घालता आणि सासनीक जिवीत दिता. हे भाग आम्हा सुमेस्तांक फावो जावं. आयचें कीर्तन मागया. श्लोक: सगळ्या संवसारार वसा आणि सुवार्ता प्रगट करा. सगळ्या संवसारार वसा आणि सुवार्ता प्रगट करा. तुम्ही सर जनांगनो सर्वेस्पराक वाकणा. तुम्ही सर परजानो ताका ना वाडा. सगळ्या संवसारार वसा आणि सुवार्ता प्रगट करा. अपरमीत ताचो मोग सर्वेस्परान आमचे थंय दाखयला. ताचे विश्वासीपण ससनाक बाळटा. सगळ्या संवसारार वसा आणि सुवार्ता प्रगट करा. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच जाता आणि सदां सर्वदा. आमेन. सर्वेस्परा, सुमेस्त मनशांच्या खऱ्या बापा, बवाडताक परतल्ल्या बागेवन पावलून तुझ्या धर्मदूतान निरंतर वावरान केल्ले शुभ वर्तमानाचे परगटणे वरवीं आख्या संवसाराक तुजी सोडवणीची शिकवण दिली. ताचे परतवणीचो दीस आज संभ्रमतना आम्ही विश्वासान तुजे लागीं मागता. ताच्या पावलांनी चलोवन संवसारार तुझ्या स्वताची गवाय आम्ही जावंक निर्मी, हे आम्ही मागता आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. भवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तां बागेवन पावलो धर्मदूताच्या परतवणेच्या परबेचे उल्हास आणि सुभाशय पाठयता. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रादर डेव्हिड बेंगळूर आता कुवेत तावन, सामी डिसोजा कंडिविली मुंबय तावन, सिस्टर जेसिंता कोडियाळांतली कर्मेलीत भितरली माद्र, मायकल डॅरल फर्नांडीस मारोल मुंबय तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन रोशन नोरोन्ना पांबूर तावन, सेलिन टेल्लिस होस्पेट मूडबिद्रे तावन, आयरीन कुटिन्नो कुलशिकर मंगळूर तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करून म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. जे कोणाक हो नियाळ वेळार मेळना, जे कोण धाडटात ती धाडूंक विसरतात जाल्यार तुमचे नांव आनी गांव म्हाका व्हॉट्सअप करा. हांव सुखान आसतना आदल्या दिसा राती तें धाडून दिता. देव बरें करूं. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229.